नमस्कार, हांव सरितास कोन रेसिपीन तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार। आज आमी करूया तिसऱ्याची मसाला करी। ह्यो हांवें तिसऱ्यो घेतल्या, तिसऱ्यो धुवन कल्लोवन घेतल्या। तिसऱ्याची मिरसांग वांटपाक कांदो आनी सोय भाजून घेवपाक जाय। गॅसार हांवें आयदन तापत दवरलां, तातूंत हांवें 1 चमचो तेल घातलां। 6 लसणीच्यो पाकळ्यो घालता। लसूण मातशी तेलान तळसून घेवया, भाजून घेवया। लसूण भाजून जाली तशी तातूंत कांदो घालता। वो हांवें 1 कांदो उबो शिनून घेतला। कांदो तेलान बरो भाजून घेवपाक जाय। कांदो भाजून जालो तातूंत हांव अर्द्या नाल्लाची सोय घालता। नाल्ल फोडटा आसतना कट्टेचो सुटलो, ताका लागून हांवें अशें कुडके करून घेतल्या। सोय आमकां भाजून घेवपाक जाय। गॅसाची फ्लेम हांवें मिडियम दवरल्या। सोय भाजता आसतना खूब भाजून घेवपाक जायना, मातशी ब्रावन कलर करून घेतल्यार पुरो। पळयात अशी भाजपाक जाय। सोय भाजून जाली, गॅस हांव बंद करता। थंड जातकच मिक्सरान वांटून घेवया। सोय थंड जाल्या नंतर हांव मिक्सरान घालून घेता। अर्दो चमचो घालता हळदीची पावडर। 1 चमचो घालता गरम मसाला पावडर। हो गरम मसालो करता आसतना हातूंत हांवें सुके मिरसांगो, सुकी कोथमीर घालून मसालो केला। थोडीशी आमटाण घालता वांटपाक। हातूंत उदक घालून वांटून घेवया। पळयात मिरसांग अशी वांटून घेवपाक जाय। गॅसार हांवें आयदन तापत दवरलां, तातूंत हांवें 2 चमचे तेल घातलां। 1 कांदो बारीक कापून घालता। कांदो तेलान तळसून घेवपाक जाय। कांदो गुलाबी रंगार येईपर्यंत तळसून घेवपाक जाय। 2 हरव्यो मिरसांगो उबे शिनून घालता। कल्लोवन घेतिल्ल्यो तिसऱ्यो घालुया। ढवळून घेता। थोडेशें उदक घालता। झाकण घालून कांदो आनी तिसऱ्यो शिजोवन घेवया। पळोवया तिसऱ्यो शिजल्या जाल्यार। तिसऱ्यो शिजता आसतना मदीं एक वेळ हांवें ढवळून घेतिल्ल्यो। वांटून घेतलेलो मसालो घालुया। थोडें उदक घालता। उदक घालता आसतना तुमकां जितलें दाट पातळ जाय त्या प्रमाणे घालात। मिक्स करून घेवया, ढवळून घेवया। चवी पुरतें मीठ घालता। मीठ घालून ढवळून घेवया आनी हाका बरो खतखतो येवपाक दिवया। बारीक कापून ओली कोथमीर घालता। ओली कोथमीर घालून ढवळून घेवया। आनी पळयात तिसऱ्याची मसाला करी तयार आसा। गॅस हांव बंद करता। तिसऱ्याची मसाला करी केल्यार खूब रुचीक लागता, टेस्टी लागता। तुमी नक्की करात। रेसिपी आवडली जाल्यार लाईक करा, शेअर करा, तशेंच माझ्या चॅनलाक सबस्क्राईब करात। परत मेळुया अशीच एक रेसिपी घेऊन। तोपर्यंत मस्त खायत, स्वस्त राहात। देव बरें करूं।